Sir, I stand by to speak over the calling attention put up by our colleague Shri Ulhas Thacker and Bab Michael Lobo. Speaker sir, आयज येदे काळीज आसल्यार जायना. स्पीकर सर, आयज गोंयच गव्हर्मेंटाक व्हड काळीज जाय आनी व्हड काळीज केलें जाल्यार ते पेट्रोली प्रायस बी सगलो वाडपाना. मायकलान सांगिल्लें ते भाशेन येदें काळीज लायलें जाल्यार कांय जावपाना. आयज गोंयकार 2.5 lakhs Goans, 2.5 lakh Goans दाखयता are working, staying in the Gulf countries, countries like Oman, Kuwait, Doha, Abu Dhabi, Saudi, Bahrain, Dubai. जायत गोवन कम्युनिटी सेंटर्स ओपन केलो आहे तेमी आनी हे गोवन कम्युनिटी सेंटर्स आज प्रत्येक जे प्रेसिडेंट आहाय हे आज हेल्प कोताय लोकांक इवॅक्युएट करपाक आनी थिंगा काडपाक. आनी जायत्यो गोश्ट्यो आहाय आनी हांव पयर एक झिरो आवराचें मेन्शन केल्लें आनी ते दीस फ्रायडे सावन आयज मेन्शन केलो, तेजे कांय जालो ना changes. What does the community over there wants? They want the Goa government to come up with a Gulf update broadcast. तूं एक खंय जाल्यार ब्रॉडकास्ट घालपाचो आनी एवरी डे इंडियन एम्बसीसान कित कित येता, कित कित कोता, ते तुवें एक पयशे सदां आवट करपा जाय लोकांक आयकपाक थिंगा आनी हिंगा. दोन तीन गोश्ट्यो आहाय. रोड ट्रॅवल जरी तरी तुमकां खबर आहा जाल्यार हें एक जाण जावपा जाय की समज कोणूय मेलो आयज दिसाक, हांव तुका उलयता आसतना एक स्पेसिफीक रिक्वेस्ट घालता चीफ मिनिस्टरा कडेन so that you can coordinate to the Indian embassy over there. Doha, Qatar, SEBI Mascarenhas म्हणलोलो एक दादलो, बरो कम्युनिटी गॅदरींग करपाचो बरो recognise, he has passed away. He has passed away and they need support. They need support to take his body to travel from Doha, Qatar to Saudi by road आणि मागीर सावदीसून बाय फ्लायट येवपा जाय. This has happened last night. So now we would want you all, through our mechanism over here, get this correspondence. I will give you more details of Sebi Mascarenhas. Now this is one particular incident of death body हाडपाक बाब सेबी मास्कारेन्हास जाली, पूण अशें करून रोड ट्रॅवल जावो जे जे लोकांक आज परत येवपा जाय, हुस्को जाता and wants to come because of visa is expired or whatever reasons. Now they need this kind of a support. How do you travel from Doha to Saudi? How do you travel from Doha to Kuwait? And where are the flights going to get connected? Visa issues आहाय, तांकां कितको कनेक्ट करपा जाय. प्रत्येक गव्हर्मेंटान आप आपल्यागेले हेल्प करपाक एक हें केलां, पूण आमगे गोंयसून ही मेसेज गोंयकारांक थिंग वचपा जाय. कुवेट गव्हर्मेंटान ब्लँकेट एक्सटेन्शन दिलो आहा till the 30th of March. कोणागेली visa expire जाल जाल्यार Kuwait, no problem, you can continue, it is automatically extended. So प्रत्येक प्रत्येक दुबई, दुबई दिलो, रिजनल सांगता, दुबय दिलो. सो हे आतां bits and pieces should come together and should be broadcasted through some mechanism, which we would request the Goa government to do it. So Speaker sir, आमी सरकार कोना म्हूण captain Venzy gulf Goan helpline mission म्हूण आमी कॉमेस केलें आनी आमी एक नंबर दिलो. आमकां तेजे भरपूर क्वायरीज येयल्यो आनी ते क्वायरीज आमी एनआरआय कडेन हिंगा थिंगा इन्फॉर्मेशन घेवन आमी तांकां पावती कोताय. सो हें आम चलयलो परस म्हाका दिसता state has to take the leadership of this and has to do it right. Speaker sir, and my request again is Doha, Qatar to Saudi वचपा road arrangement for आमगेलो बाब सेबी मास्करेन्हस who has passed away. तेगे फॅमिली हो सपोर्ट करपाक मेकॅनिजम तयार करचो so we can get his body. Thank you, Speaker sir.